Like, subscribe, and get notified. Activists Swapnesh Shelekar, Claude Alvarez, Sabina Martins, Oscar Ribello and others have called on the people to shift focus back to opposing land conversions in their villages. They have categorically stated that the controversy was created to derail the anti-land conversion projects and deflate the pressure created by the All Goa protests. गोंयकारांक आमकां प्रायोरिटीज कितें ते अजूनय समजना म्हणून इनडायरेक्टली गोंयकारांक मूर्ख म्हटले आनी तेणी प्रूवूय करून दाखयलें आमी करता त्या हिशोबान. आमी हे करून कितें मॅनेज केलें, कितें अचीव केलें जाणा तुमी इश्टानो. 1 ऑक्टोबराक जो TCPचेर जो प्रोटेस्ट येल्लो, 2 ऑक्टोबराक जे गोंयभरान प्रोटेस्ट जाल्लेले रिलेटेड टू लँड, रिलेटेड टू रियल इस्टेट माफिया, रिलेटेड टू गोंय ही सरकार कशी विकपाक लागलेली आहा. रियल इस्टेट दिल्लीवाल्यांक, गुरगांववाल्यांक, NCR वाल्यांक, रेड्डीक बिड्डीक, तो सगळो प्रेशर जो आमी क्रिएट केल्लो तो तुमी रिलीज केल्लो आहा. गव्हर्मेंट हॅप्पी कित्याक आसची ना? गव्हर्मेंट हॅप्पी डेफिनेटली आसतली, कित्याक तर आतां ज्या डायरेक्शनान जे प्रोटेस्ट चल्ला त्या डायरेक्शनान गव्हर्मेंटाक जाय तशेंच जातले. तेंचे धंदे कंटिन्युअसली चालू उरतले, तांकां जाय तशे डिसिजनां जाय तशी एप्रुवलां दिवंक मेळटली. तुमकां जर खरें दिसना न्हू, तुमकां वॅलिडेट करपाक हांव दोन फॅक्ट्स सांगता. एक फॅक्ट, राजेश नायक काल ड्युटी जॉयन जालो आनी तेणी आपले सायनी मारपाचे धंदे चालू केले. अशी बातमी मेळटा की लोधा खंय गोंयान 3रो प्रोजेक्ट काल एप्रुवल मेळ्ळो. सावथ गोवान आतां ह्या फावटी सावथ गोवा ना, नॉर्थ गोवा घातलेलेच तेणी पाड आमच्या ब्रोकराक धरून. आतां सावथ गोवान 3रो प्रोजेक्ट एप्रूव जालो असो आमच्या कानार पडला. डॉक्युमेंट अजून मेळपाचे. 5 गांव इकोलॉजिकली सेन्सिटीव एरियाज ऑफ वेस्टर्न घाट्साच्या नोटिफिकेशनान आहले. 5 गांव. तेजो लास्ट डेट फॉर सजेशन ऑब्जेक्शन ऑर सपोर्ट करपाक 29 आहलेलो लास्ट म्हयन्याचो, सप्टेंबराचो. आमकां पूर्णपणे खात्री आहा, वी आर सो कॉन्फिडंट की त्या 5 गांवांतले न्हू गव्हर्मेंट 2 ते 3 गांव भायर काडपाक सोदता त्या लिस्टांतले. नाल्यार काणकोणा हे असले घडपाक आनीक काय आमकां पॉसिबिलिटी दिसना, आनीक आमकां रिजनींग दिसना. हे सगळे जाग्यांचे धंदे चल्ला आनी बाकीचे सगळे जे चल्ला पळय ते एंटरटेनमेंट, ते डायवर्जन टॅक्टिक्स. मेन मुद्द्या वयल्यान डायवर्ट करपाक गोंयकारांक. बोडगेश्वराच्या समोरची जी शेतां आहा पळय ते कितें माग करून थेयल्लेले आहा ते. गव्हर्मेंटान कितें करपाचो प्लॅन केल्लो आहा पळय थंय, बोडगेश्वराच्या तोंडा समोरची जी शेतां आहा आनी तेज्या अवती भोंवतीची त्या शेतांचे कितें करपाचें सरकारान प्लॅन केल्लेलें आहा न्हू ते तुमी सोदा. आतां स्पून फिडींग बंद. आमी आमचे फुडार चिंतपाक जाय आनी हो जे गोंय आमी सांबाळटा ते आमचे फुडले पिळगे खातीर आमी सांबाळटा. सो आमकां ही जी आमची युनिटी पळय आहा गोंयान, पीस जे आसा ते आमी राखून दवरपाक जाय आनी सगल्यांनी एकठांय येवपाक जाय. हे जे लँड कन्वर्जन खूब मोठ्या प्रमाणान जे लँड कन्वर्जन जाता, फाल्यां आमी गोंयकारूच उरचे ना, हांगा आमी परखी जातली. सो हे गोंय सांबाळपाचे जे आमी मोहीम सुरू केला ते मोहिमेक तुमी तेंको दिवचो आनी हे मोहिमेक आमी आतां फुडें व्हरपाक जाय हाची चड गरज आसा. आनी सगळे आमचे भाव भयण्या एकठांय येवन ह्या मोहिमेक तेंको दितले हे हांव आशा दवरतां. जे दलाल जे आसात पळय त्या ह्या सरकारान तांकां हेंच जाय, कित्याक हें जालें की समज जालें की दुसऱ्या दिसा सगळ्यो फायली ज्यो आसात पळय ती लँड कन्वर्शन चलतात पळय त्यो सगळ्यो पास जातल्यो. सगळे प्रोजेक्ट्स आसात पळय ते वतले आनी जे काम कश्ट काडून घाम काडून शंकर पोळगी आनी रामा आनी स्वप्नेश दीस आनी रात, ऑफकोर्स क्लॉड आनी GB एन सगळे एक्टिविस्ट दीस आनी रात काम करता पळय ते सगळे तांचें काम उदकान वतलें. तांचें काम उदकान वतलें म्हळें ती, पूण शेवटी गोंयकार हारतलो. कित्याक 100% आमी आमचे मदीं झगडटले हें आनी देवा खबर कितले 2-3 म्हयने चलतले हें. आनी जितल्यो जमीन कन्वर्ट करपाची आसा पळय त्यो जमीन कन्वर्ट करतले आनी करतले. बट प्लीज डू नॉट डिरेल द पीपल्स एजिटेशन against this horrible destruction of Goa's environment, ecology, identity and land. That is paramount. That is what we are. Watch on Herald TV.